Hi everyone, welcome back to channel. सगळीं कशें आहा तुमी? सो हो व्हिडियो न्ही हांव एअरपोर्टा लागून कोत्ता. एक मेजर अपडेट आहा. जितले जे एअरपोर्टार कॅफेस आसताय न्ही आनी ते फूड प्रायस आहाय, लायक टी, कॉफी, सामोसा, तुमी आतां चोयलां आसतलें. जेन्ना तुमी ट्रॅवल करता तेन्ना एक तर सामोसा घेतले जाल्यार ₹300 विथ चटणी, उदका बॉटल ₹150, सिंपल टी घेयल्यार 200 रुपया, कॉफी घेयले ₹350. ओके, अशें करून सगळे प्रायस हाय जालो आहा एअरपोर्टार. लोकांगे न्ही जायते डिमांड आहलोले, हे जे हाय प्रायस आहाय ते एअरपोर्टा भितर जे कॅफेस लेस कर म्हूण. सो हे सगळे लोकांगे डिमांड मागीर हितून गेले, लायक आमगेले हायकोर्टान गेले. हायकोर्टानसान एक गोवोरमेंटान न्ही जी एअरपोर्टार मिनिस्ट्री आहा ती, ओके, एविएशनाची, तेंच्यांनी एक आतां न्यू इनिशिएटीव काडला. आख्खे आमगे जितले इंडिया एअरपोर्ट आहाय न्ही, तेंच्यांनी कॅफे लॉंच केले थिंगा. ओके, ती जावन आहा उडान यात्री कॅफे. ओके, तेजी आतां कॅफे केश कोन ती ती न्ही लेस प्रायजाची. सामोसा 10 रुपया, उदका बाटली 20 रुपया, tea, coffee ₹10 to ₹20. ह्या प्रायजा रेंजान सगळे आयटम मेळटले जस्ट उडान कॅफे आहा ती तितूनू. ओके, ही लॉंच आतां दोन तीन एअरपोर्टार तेंच्यांनी केल्या. एक बॉम्बे, बेंगलोर, कलकत्ता, जयपूर हेच एअरपोर्टार केल्या. अजुनूय गोंयान तेंच्यांनी केलें ना. गोंयांत तर येयलें जाल्यार सांगोता आनी तुमी तर गोंयांत चोयलें जाल्यार म्हाका हितून कमेंट करून सांगाय. ओके, सो हें तेंच्या रिपोर्टार आतां मेन्शन केलां, just because of less price कस्टमराक. कित्याक कोणूय आतां पॅसेंजर ट्रॅवल करता, एक तर सिंपल कॉफी पिवपा जाय ताका जाल्यार थोड्यांकय एफर्ट जायना जंय 400 रुपयाची, 300 रुपयाची कॉफी घेवपाक. सो सामोसा पासून आनी कितें सॉफ्ट ड्रिंक जावं उदक घेतो जाल्यार, कितें तरी कसलें स्नॅक घेतो जाल्यार प्रायस आहाय ते चड म्हारग आहाय. ओके, सो हें तेंच्यांनी आतां मनान धरून ही एक लॉंच केल्या. एक गूड न्यूज आहा, बरो न्यूज आहा. तुमी तर आतां खूंय हे उडान कॅफेन विजीट तुवें केलें जाल्यार म्हाका कमेंट बॉक्सान सांगाय. ओके, एक न्यू अपडेट हांवें चोयलोली, जस्ट तुमकां शेअर करुया म्हणली. आनी हेजो विडियो न्ही हांव सगळो घालता. कितें हांवें ते फोटो बोटो सगळे लायता सायडीक, तुमी चॅक कराय. आनी हांवें तेंगे वेबसायटीरूय चॅक केलोले, ही जी कॅफे येयली ती, आनी तेन्ना हांवें तुमकां अपडेट दिल्या. ओके, सो मोपा आनी वास्को तर येयल्या आनी तुमी चोयला वो तुमी विजीट बी केलें जाल्यार म्हाका सांगाय. पूण हांवें विडियोनी चोयल्या. ओके, जायते जाणांनी विडियो तेजेर केला आनी तेंच्यांनी जो तेंगे फिडबॅक आहा तो बरो आहा. ओके, तुमकां तुजो हो विडियो जाल्यार सगळ्या लिंक घालता, तितून चॅक कराय. आनी एक धाकटी अपडेट आहलोली. ओके, कित्याक तुमकां खबर आहा आतां कितू म्हारगाय ती. भायली वस्तू कांय एअरपोर्टार भितर व्हरपा मेळना चोय. इवन फ्लायटान पासून ते भायर वस्तू आहा म्हणटाय, नाल्यार थिंगा दवर म्हणटाय, डस्टबिनान कितें तर उडय म्हणटाय चोय. पूण एअरपोर्टार भितर कितू एक्सपेन्सीव आसता, सगल्या कडेन जावपा नाका घेवपाकू. जे बर्गर, कॉफी आनी कितें जे नट्स येताय ते जावं कसले आयटम म्हारग आसताय. ओके, आमी अंडरस्टँड जाताय, टॅक्स आसताय, हें आसताय, पूण जो पॅसेंजर आसता तेकाय बी एफर्ट जावपा जाय न्ही. सगल्या कडेन इतू पयशे आसतले म्हूण गॅरंटी आसना ते भशेन. सो ताका लागून तें आतां तेंच्यांनी एक न्यू इनिशिएटीव काडला, एविएशन मिनिस्ट्री ऑफ इंडिया एअरपोर्टाची आहा ती. ओके, आनी कितें आहल्यार तुमकां हांव सांगोता म्हगे विडियोन, कसली आनी न्यू एअरपोर्टार अपडेट येयली, कितें येयली. ओके, सद्या आयचे हितून इतलें. आनी बाकी म्हण तूं फ्लायट आतां चोय, कुवेटसान पासून सगळे फ्लायट चालू आहाय सारके, दुबायसान, बॅरीनसान. गल्फ एरिया तो मातसो खंय आतां हें जाला खंय, कित्याक ऑपरेशन बंद केलां खंय गोंया वचपाचें गल्फ एरान. ओके, कितें तें जेन्ना तुमी ट्रॅवल करतना सारकें हें कराय आनी सारको फ्लायट बी बूक करून जो गल्फ एर केन्ना कोत्ताय जाल्यार. ओके, आतां तुमी जायते जाण जाणा आसतले, लंडन जो हीट आहा तो सारको वाडलो आहा, जो टेम्परेचर आहा तो. गोवोरमेंटान आतां थिंग न्ही रेड अलर्ट घायलो आहा ड्यू टू एक्स्ट्रीम हीट. 39 हितू डिग्री सेल्सियस जालो आहा. स्कूल आहाय ती थोडी सस्पेंड केलो आहाय जे वेल्स आहाय ते वटेन. आनी गोवोरमेंटान ही बी अपडेट दिल्या, मातसो एवॉयड कराय म्हूण जी हीट वेव आहा तो, घराको भितर रावाय वो सांजचे इवनींग भायर सराय म्हूण, 5, 5:30 ही भशेन. कळ्ळें तुका न्ही? जायते हिटार लोक हॉस्पिटला पासून पडले लंडना, कितू हीट आहा. सावथ, सावथ वेस्ट, मागीर युरोपा, मागीर लंडना जे दुसरे आनी सिटीज आहाय थिंगा सारको चड आहा. फूल ऑफ लंडन म्हणल्यार चलता, इतू सारको लंडन हीट पडला हे भाशेन. हायस्ट टेम्परेचर थिंगा आतां रेकॉर्ड केलो आहा. आनी एक हो जावन आहा हिस्ट्रीक तांकां मोमेंट. हें जायते वर्सां पयलीं अशें करून जालो खंय, पूण आतां परतून जालो चोय. इवन कुवेट पासून कितू हीट आहा. ओके, केन्नाय हांव हिंगाचो एक भायलो वेदरा विडियो करतलो, मागीर दाखयता तुमकां. जेदोना तुमी आतां खूंय ट्रॅवल बी कोत्ता जाल्यार सेफ ट्रॅवल कराय आनी सारकी बरे भशेन आनी तुमगे भुरग्यांक कॅर घेयाय guys. Okay, so bye bye friends, take care, मोग आसूं.